अनंत गजाली अग्नीच्या संगतान कर्तुबी गोयकार ल्हान जाले म्हान नमस्कार प्रुडंट मिडियाच्या ल्हान जाले म्हान या माळेंतल्या आयच्या भागा भितर तुमकां सगळ्यांक माई मगाचो नमस्कार आणि येवकार. गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जाले म्हान ह्या माळे भितर आमी अशा कांय गोंयकार मानेस्तां कडेन भासाभास करतात ज्यांनी आपल्या कर्तुबान आपल्या वावरान एक वळख घडयल्या. तांच्या वावरांतल्यान स्फूर्त घेवन नवे पिळगेन मुखार येवचें आनी तांच्याच सारको जावपाचो यत्न करचो अशे तरेचो हावेस. अनंत गजाली अग्नीच्या संगतान कर्तुबी गोंयकार ल्हान जाले म्हान आयज आमचे मदीं आमच्या ह्या माळे भितर ह्या भागा भितर आसात एक अशें व्यक्तिमत्व जाणी खेरीतपणान वेवसायीक मळाचेर तर गोंयभर नांव कमयलांच पुणून कलेच्या क्षेत्रां भितर कलेच्या वेगळ्या वेगळ्या प्रांगणां भितर कलेच्या वेगळ्या वेगळ्या मळां भितर तांणी एक संघटक म्हणून एक आयोजक म्हणून आनी एक कलाकार म्हणून नांव मेळयिल्लें आसा आनी हालींच तांची मडगांवच्या रविंद्र भवनाचे अध्यक्ष म्हणून नियुक्ती जाल्ली आसा. आमचे मदीं आसात राजेंद्रबाब तालक. राजेंद्रबाब आमच्या ह्या कार्यावळी भितर तुमकां उर्बे बरी देवकार. सगळ्यांत आदीं तुमकां परबी. जवळजवळ देड वर्स रविंद्र भवन मडगांवाक अध्यक्ष नाशिल्लो, समिती नाशिल्ली आनी ह्या मजगतच्या काळा भितर कोण अध्यक्ष जावं येता हाजे वेगळे वेगळे तरेची एक गॅसीस हें जातालें. आनीक जेन्ना तुमचें नांव जाहीर जालें अध्यक्ष म्हणून एक दोन म्हयन्या आदीं तेन्ना सगळ्यांक बरें दिसलें कारण जायते फावटी अशी एक समजूत आसता लोकांची की अशा पदांचेर राजकीय नियुक्ती जातात म्हणून, पूण एका कलाकाराची नियुक्ती जाली हाजी सगळ्यांकच एक खुशालकाय भोगली. तुमकां कशें दिसता? न्ही म्हजें सदांच मोग कशें आसता की कदेलार बसूं किंवा भायर रावूं, काम हें चालूच दवरप आनी जो कदेलार बसता ताका आपल्यो सुचना करीत रावप कलेचे मार. हें आज पर्यंत हांव फॉलो करीत आयलां. तो खंयची राजकीय व्यक्ती हांगा बसल्या हो म्हाका हें नाशिल्लो. आतां तीच संदी म्हाकाच मेळ्ळ्या. आतां हांवें लोकांचें आयकुपाचें. म्हाका म्हजे वांगडान खुबश्यो कल्पना आशिल्ल्यो, त्यो करतलोच, पुणून आतां लोकांचें आयकुपाची म्हाका संद मेळ्ळ्या. ताका लागून हो विस्तार रविंद्र भवन गोंयकाराच्या हृदया पर्यंत कशें पावतलें मडगांव, कळ्ळें? कित्याक गोंय ही कलाकाराची खाण. सो ती खाण आमी सगळ्या कलाकारां खातीर उगडी करया, कळ्ळें? हातूंत नुकसान जायना बाकीचे खाणी भशेन, हातूंत फायदोच जाता आनी गोंयचें नांव भारताच्या मळार वचचें ही पयली मोख, आंतरराष्ट्रीय वचची दुसरी मोख. पुणून प्रयत्न सुरवात हांच्यान करया. कितलेशेच कलाकार भाव आमचे वयर सरतात, तांकां संदी दिवया. वेगवेगळ्यो कल्पना आसात, त्यो चालीक लावपाक एक टायम लागतलो. एक तीन चार म्हयने तरी पयलीं ती गाडी रुळार हाडपाक, जी ह्या लायनीन वचनाशिल्ली ती हाडपाक पयलीं वेळ लागतलो. पुणून निश्चीत कितें तरी फरक डेफिनेटली लोकांक जाणवतलो आनी ताका लागून हें पळय डिस्टन्स जें जाल्लें आसा कलाकार आनी रविंद्र भवन हें जाता तितलें काडून उडोवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. रविंद्र भवन खात्रीन तुमच्या टमा भितर एक वेगळे इमेज तयार करतले आनी वावर करतलो हाची खात्री आसा आमकां, कारण तुमचे कडेन अणभव आसा आनी कमिटमेंट आसा. आमी ताजे कडेन येतलेच फुडल्या येवजणा कडेन, पूण ताजे आदीं आव्हानां तुमी सांगले की जाग्यार हाडटा पर्यंत वेळ वतलो म्हणून. कितें आव्हानां आसात? आव्हान म्हणजे कितें? अशें कॉर्डिनेशन. बेजिकली कितें जाता, लोक उलयनात. कोण कित्याक उलोवन कितें जावपा आसा? आतां उलोवपाक लागल्यात. जावपा म्हणजे तुमकां सांगपाचें, पयर तियात्रीस भावांची मिटींग जाली सगळी, एकान एक म्हजे बरोबर रावले. ना तुजे तूं आसा म्हणटा आमकां भंयच ना, जातलेंच तें काम. आनी काम जातलें म्हणून तांणी म्हणलें आनी हांवें सांगलें हाजेर सोंपलें ना, काम करून दाखोवपाचें. सो हांव तांकां 30 तारीख लास्ट डेट दिल्ल्यान त्या मुसर तांकां जें कितें प्रॉमीस जालें तें काम जातलेंच. कित्याक ती तांचीच गरज ना, ती हांगा जे जे लोक येतात तांची गरज आसा. आतां तुमकां फाटल्यान फुटलायट चलना घालूं नाशिल्ल्यो केन्नाच, कोणें डिफिकल्टी सांगलें आनी कोणें तातूंत लोया. बट बिंग ए थिएटर पर्सन माखळ बरें आसा की मदल्यो भितर जेन्ना काळोख जाता तेन्ना कलाकारांक मुवमेंटाक कसो त्रास जाता, मागीर ते टॉर्च घेवन पेटयतात. सो ती ऑलरेडी लायली जाली, तांकां भितर मॉनिटर आयकवा ती चालू आसा, कॅन्टीन चालू आसा, सभोवती परिसर, स्टेज मॅनेजमेंट, लायटींग, सगळें प्रत्येक डिविजन हें जे कलाकाराक त्रास जावपाक जाता ताजेर काम करपाचें. आनी बिंग अ टॅक्निकल अँड अ आर्टिस्ट दोनीचो अनुभव म्हजे कडेन आशिल्ल्या कारणान म्हाका ह्यो गोश्टी हाताळपाक खूब सोंप्यो पडटल्यो. तुम्ही चार्ज घेतल्यार हार्डली म्हयनोभर जाला, पण तरी आसतना ह्या म्हयनोभरा भितर तुमी ज्या तरेन काही कामं केल्यात, देखील कॅन्टीन बंद आशिल्ले, खूप महत्वाचे, लोकांक एक च्या जाय पडटा हाजे मदीं. साधारण 25 तारीख म्हणल्यार 20 ते 25 तारीख म्हणल्यार काम चालू जातले. कित्याक टेंडर प्रोसेस पळय गव्हर्मेंट प्रोसेस आसा तो आमी अवॉयड करपाक शकना. कित्याक फाल्यां जे लोक हय म्हणटा तेच फाल्यां आमचेर आरोप करतले. सो ताका लागून वी हॅव टू गो थ्रू दॅट प्रोसेस. पुणून जो बंद पडिल्लो तो प्रोसेस चालू जालो. कॅन्टीनचें काम चालू आसा, रिनोव्हेशन काम चालू आसा. किचन पयर पडलें, किचन सगळें हें जालां आनी तें फाल्यां FDA काडटले जाल्यार तें सगळें सारकें. आनी FDA हांव म्हजे घरचें किचन पसून अशें आसपाक शकना, बाकीचें सोडून दियात.
सो दॅट वी आर डुईंग अपग्रेड. सो ताका लागून मातसो इल्लोसो सिवील वर्क आयल्ल्यान इल्लोसो काम लाग टायम लागतलो, पूण डेफिनेटली 20-25 ऑगस्ट भितर काम त्यांटीन सुरू जातलेंच. तुम्ही तालक बाब सांगले की फुट लायट्सांचे बद्दल सांगले, अश्यो हांव एक कलाकार आनी रवींद्र भवनाक सावार फाटी कला सादर करपाचो प्रसंग येता. खुबशी अडचणी आसात, लायटीचे आसात, उजवाड आवाजाचे अडचणीचे आसा, साऊंड सिस्टम. सो त्या तरेन तुम्ही प्रयत्न केल्ले आसतले? हय, सगळे केल्ले आसात. साऊंडाचे आतां पळय ऑलरेडी तांकां बरयलां, कित्याक साऊंड कम्स अंडर मेन बॉडीचे. सो आतां आमी चल्लेला की इफी हांग करचो, इफीची 30 फिल्म तरी हांगा स्क्रीन करची, आनी ताका लागून सीएमाक बरयलें की हो इफी व्हेन्यू म्हणून कर. द मोमेंट दीस बिकम्स अ इफी व्हेन्यू, ऑटोमॅटिकली तांचे सगळे लोक जे पळय ते व्हेन्यू चॅक करतात, तसो होय व्हेन्यू चॅक करताले. आनी आमचो प्रोजेक्टर आउटडेटेड जाला, तो प्रोजेक्टर नवो घालताले, आनी साऊंडूय सारको करताले. साऊंड बरो आसा, बाबत ना, साऊंड इज गूड. आतां सगळे जाण नाटकां हांवूय पळयतां, साऊंड इज गूड एब्सोल्युटली. पूण आनीकूय जो अपग्रेड करपाचो आमकां इफी निमित्तान चान्स पडटलो, सो तो आमी करपाक सोदता, कळ्ळें. सो ताका लागून हांगा फिल्माय लोकांक पळोवपाक मेळटली. तुमी सांगलें की टॅक्निकल सायड आनीक एक्च्युअल आर्ट फॉर्म जे आसा ताजे दोनीय तुमकां अणभव आशिल्ल्यान ताजो फायदो डेफिनेटली जाता. आनी तुमचो लोकसंग्रह इतलो हें आसा, ताका लागून तुमी सांगलें की तियात्रीस सारके येवन तुमचे कडेन ताणी आपले डिमांड सांगले किंवां आनीक कितें करूं येता बरें ताजे बद्दल सांगलें. आनी तुमी आतां सांगलें की इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाचो एक व्हेन्यू म्हणून रवींद्र भवन मडगांव, कारण मडगांवाक एक वेगळी सांस्कृतीक पार्श्वभूमी आसा, फिल्म कल्चर आसा एक वेगळे तरेचें. ह्या तुम्ही तर तुम्ही ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाचे उपाध्यक्ष म्हणून काम केलं, ताचोय बी फायदो डेफिनेटली म्हाका दिसता जातलो. तो तुमचो अणभव कसो आशिल्लो एंटरटेनमेंट सोसायटी? अणभव वेगळो बरोच आशिल्लो न्ही. थंय ज्यो पळय एक्टिविटी जावपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो जालें ना, म्हणून थंय ESG फिल्म क्लब केलो, तो बरो चल्ला म्हण ती एक्टिविटी चालू उरली. ज्यो फिल्म फायनान्स स्कीम बंद पडिल्ल्यो, बरेच मदीं जावं नाशिल्ल्यो, त्यो जवळ जवळ जाग्यार हाडल्यो. गोवा फेस्टिवल त्योय जाग्यार हाडल्यो, पूण आतां सद्या परत तातूंत मातसो स्टॉपआउट जाला परतो. सो तो काडपाक जाय बेगीन. सी फिल्म फायनान्स स्कीम पळय आसा ही प्रत्येक राज्यांनी त्या त्या फिल्मा खातीर आसता, कळ्ळें. म्हणजे गोंयचेतील ऑफिशियल लँग्वेज तांची किंवां दुसरी लँग्वेज कोंकणी मराठी खातीर प्रोविजन केल्लें आसा, आनी डॉक्युमेंट्री खातीर किंवां शॉर्ट फिल्मा खातीर चारूय लँग्वेजीन केल्लें आसा, कोंकणी मराठी इंग्लीश आनी हिंदी. सो तुका शॉर्ट फिल्म करून भायर यो, कित्याक व्हडली फिल्म हिंदीन बीन कोण कोण गोंयकार चडशें करचें ना, बिकॉज क्वॉलिटी ऑफ द फिल्म करपाक गेले जाल्यार इट वील गो इन क्रोड्स ऑफ रुपीज. सो म्हणून पयलीं शिकया आमी, कळ्ळें. थोडे लोक येतात, कित्याक हिंदी फिल्माक भायर मार्केट आसा, कोंकणीक ना आनी मराठीकूय ना. मागीर गोंयान केल्ली मराठी फिल्माकूय भायर मार्केट ना, तांचे फिल्माकूय ना. जवळ जवळ 150-200 फिल्मां जाता, पूण कोणाक खबर आसता मराठी फिल्मां? सो ताका लागून महाराष्ट्र गोवर्मेंटानी स्कीम केल्या, आमी गोंयकारा खातीर केल्या. गोंयान लोक मराठी उलयतात, थोडे मराठी आर्टिस्ट आसात, तांचे खातीर केल्या ती स्कीम. मातशी एकदम सुरळीत परती चालू जावन तो बॅकलॉग आसा तो बेगीन जातले क्लियर करपाक जाय. तुमचे जे महत्वाचे योगदान आसा ते कोंकणी चित्रपटाचे बाबतींत आसा, ताजे कडेन आमी येतलेच मागीर. ताजे पयलीं जशें तुमचें टॅक्निकल आनी एक्चुअल परफॉर्मींग आर्ट हातूंत भितर जशें तुमचें हें आसा टॅलंट किंवां स्कील, तशेंच कलेच्या वेगळ्यावेगळ्या हातूंत भितर तुमी अभिरुची घेतात. तुम्ही नृत्य क्षेत्रां भितर तुमचें खूब मोठें योगदान आसा, चित्रपटां भितर तर आसा जाचेर आमी खोलायेन विस्तारान उलयतले मागीर. तुमी बरें तबला वाजोवपी एका तेंपार हांव चुकिल्लो आसा ना, ना फक्त हांव तें घुमट तसलें तेंपान तबला. ताजे भायर नाटक हो तुमचो सामको एक प्राण आत्म, ताची आवड भुरगेपणांत किंवां सुरवातेक कशी जाली? सी एक्चुअली खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव स्कुलान आशिल्लो आय वॉज अ टेबल टेनीस प्लेयर, आय वॉज अ गोवा रँकींग प्लेयर टेबल टेनीस. बॅडमिंटन आय वॉज कॉलेज रँकींग प्लेयर, कळ्ळें तुका. सो एक्च्युली आय वॉज इन टू द स्पोर्ट्स पार्ट बेजिकली पयलो, कित्याक म्हज्या घरान म्हजो काका आशिल्लो हो गोवा रँकींग टेबल टेनीस प्लेयर लक्ष्मण टालक म्हणटा. सो मे बी ते एक काका खेळटा म्हणून एक खंय तरी ते मॅच पळोवपाक वचप, ते पळोवप, ते इन्स्पिरेशनांतल्यान ते सुरू जालें. म्हाका हांव कोचिंग कॅम्प घेवना, स्वता शिकलां टेबल टेनीस आनी आय कूड गो अप टू द गोवा रँक, स्टेट रँकाचे ज्युनियर हातून पावल्लो. स्कुलूय सपोर्ट करनाशिल्लें तेन्ना, पॉप्युलर हायस्कूल, अरे कॅम्पा वचपाक जाय ना. मागीर घरची करना, कितें तें खेळून कितें जावपा जाता अभ्यास कर, शीक, कळ्ळें. गाणें शिकपाक कितें जाय, हें कितें शिकपाक जाय, शीक, कळ्ळें न्ही. असो एक भागचो कल्चर आशिल्लो. पूण तें करता करता म्हाका दिसता म्हाका एक बरे पैकी म्हजो मित्र मेळ्ळो, सुशांत नायक. त्या ना सुशांत नायक एक्सपायर्ड क्वायट अर्ली एज, तो बरे पैकी तबलो वाजयतो बरे पैकी, आनी तो घरान आमी बसून वाजयता, आनी तागेले बापांनी ताका खूब सपोर्ट केल्लो. सो अशीच आमी एकठांय जावन इनिशिएटीव जावन एक ऑर्केस्ट्रा सुरू केलो, स्वरबहार ऑर्केस्ट्रा म्हणून. आनी ताजी प्रॅक्टीस तांचे घरा जावप, आनी ताजो बापूय केशव नायक इज नो मोर, तो बसून ते प्रॅक्टीस घेवप. हांव सादो इंस्ट्रुमेंट वाजयतालो थंय, अशें तें ट्रायंगल येतालें टर्न टर्न करून, पुणून एक स्वराची जाण
एक तालाची जाण ही सगळी थंयच्यान सुरू जाली. आशिल्ली पयलीं हांगा हांव खंयचोय कॉलेज लेवलान खंयचोच पिक्चर चुकयनाशिल्लो, हांव पळयतालोच पिक्चर बरो वायट बरो वायट आसा जाल्यार हातून बरें कितें आसा, वायट आसात पूण बरें कितें तरी शिकपाक मेळटा हो मोख म्हाका दिसता अजुनूय म्हजी आसा. सो हांव ती जोडून घेतलें. ल्हानांतले ल्हान आनी व्हडांतले व्हडा कडल्यान शिकपाक मेळटा हें म्हजें मत आसा. आनी शिकपाचें मरसर केन्ना सोंपना जो पर्यंत तूं ह्या एक्टिविटीन खंयचेय कोणीय तो प्रोफेशनल जा जो पर्यंत तागेलें तें चालू आसा ताणें शिकत रावप हें खूब गरजेचें आसा. नाजाल्यार तूं स्टॅग्नंट जाता, स्टॅग्नंट जाता की तुका इगो वाडटा, सगळें वाडटा. हांवें तूं कोण सांगपी, म्हाका कळटा सगळें. सो ही गोश्ट जाता तितली कुशीन जाता. खबर आसा जाल्यार खबर आसा, खबर ना जाल्यार खबर ना, हें एक्सेप्ट करपाची तयारी आसा. सो हें म्हाका दिसता हें सगळें बालबोध जे पळय धडेभाव कितें म्हणटा न्ही बालपणा धडे म्हाका हें थंयच्यान मेळ्ळें. त्या केशव नायक उपेन नायक थंय येवन बसतालो थंयच्यान तो कन्वर्ट जालो. आरे तुमी बरें करता मरे प्रोग्राम, तुमी कला विभागा विद्यानिकेतना कित्याक जॉयन जायना असो म्हणून तो सगळो ग्रूप आमचो विद्यानिकेतना जॉयन जालो. आनी थंयच्यान म्हाका दिसता हांव एस एस सी पास जावन कॉलेजी गेलां. आनी पयलें नाटक आमचें विद्यानिकेतनातर्फे 1976 लेकुरे उदंड जाली स्पर्धेक मराठी राज्य नाट्य स्पर्धेक आमी पार्टिसिपेट जाले. तातूंत हांवें कामूय केलें आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की आय एम नॉट ए गूड एक्टर. कळ्ळें म्हणजे हांवें ताका हांव कन्न म्हणून सांगिल्लें कित्याक म्हाका खबर आयलें आय एम व्हेरी ऑड एट परफॉर्मर. पिराय कितली तेन्ना? तेन्ना मे बी 20 अरावंड 20 आसतली, 18-19 हजार. सो तेन्ना अरे सांगलें पूण तो प्रकाश थंय लागलो न्हय तूंच कर, कळ्ळें. मागीर ताजेर पेपराचेर कमेंट पसो आयलो तो मारुतराव कोण केल्लो तो असो बिचो म्हणून, कळ्ळें. सो दॅट आय वॉज एक्सपेक्टेड, आय न्यू आय एम नॉट ए गूड एक्टर. ताजे नंतर आनी एक ताणें म्हाका चान्स दिलो असोच काम करपाक, कित्याक दोग जाण सारके दिसपी मातशे जाय आशिल्ले, तातूंत हांव दिसतालो सारको. सो इल्लोसो रोल आशिल्लो तो करपाक दिलो अशें करून. पूण आय वॉज नेवर कम्फर्टेबल इन एक्टींग, बट आय वॉज कम्फर्टेबल इन ऑल द अदर थिएटर. आय डीड सेटींग, आय डीड म्युजीक, आय डीड लायटींग, आय डीड कॉस्ट्युम्स, कळ्ळें. आनी आय डीड डिरेक्शन्स ऑल्सो. हे थिएटराच्या हातूंतल्यो सगळ्यो भाग हांवें केल्यो आनी ताजो म्हाका खूब फायदो जाता पिक्चरान जाता, कित्याक म्हाका कितें गजाल नाका ती कळटा. सो ताका लागून हे सगळे नाटकां करता करता आमी खंयची केली ना नाटकां, आमी लेकुरे, खडास्टक, घाशिराम कोतवाल. घाशिराम कोतवाल दिल्ली पयलीं, हांगाय पयलें मराठी राज्य नाट्य स्पर्धे मुंबय ताका बरे पयशे नामना मेळ्ळी. आनी तेन्ना टायम्स ऑफ इंडियाचेर बरोवन आयलें की आफ्टर इंडियन नॅशनल थिएटरचे घाशिरामा नंतर जर घाशिराम कोणाचे पळयत तर गोमंत विद्यानिकेतनचे. सो ह्या लेवलचेर आमी जवळ आनी ते टीम वर्क जाताले. जरी डायरेक्टर आसलो ते म्युझीक अरे तालक मातसो तूं पळय कोरिओग्राफी मातशें जमताले, हें कितें करया अशें करया तें. सो तो इनवॉल्वमेंट खूब जालो. सो एक्सपिरियन्स ऑफ अपटील 1996 वी वर डुईंग थिएटर विगरेन्स कंटिन्युअस करताले. आज जाले 4 वर्सां जाल्या आनी तेन्नाच्यान म्हजो स्पोर्ट्स जो आसा तो फाटीं पडलो. सो आय डिंट रिप्रेजेंट एनी स्टेट ऑर टुर्नामेंटाक खेळप ना कांय. टुर्नामेंटाक खेळप तूं स्टेटीन पावता न्ही, तुका पॉयंट्स मेळटा, देन यू आर रँक. सो तें फाटीं पडलें. राजू बाबान सांगलें की अभिनया कडच्यान तांत्रीक बाजूचेर आयले नाटकाचे आनी कॉस्ट्युम्स केले, डायरेक्शन केले, लायट्स केल्यो आनी फक्त केली ना, तातूंत भितर नाविन्य हाडलें कितें तरी, सम नॉवेल्टी, विशेश करून नेपथ्यां भितर एक वेगळो ताका आयाम दिवप अशे तरेच्यो गजाली तांणी केल्यो ज्याची आजही तोखणाय जाता नाट्य क्षेत्रां भितर. आनी एक म्हत्वाची गजाल सांगली आमी सगळ्यांनी खेरीतपणान यंग जनरेशनान लक्षांत घेवपाक जाय ती अशी की शिकपाक पिराय नासता, मरणाच्या खिणा मेरेन शिकत रावपाक जाय. दुसरें ताणें सांगलें की ल्हाना कडच्यान सुद्दां शिकपाक जाता, एक व्हड जाले उपरांत सुद्दां ही एक वृत्ती आसप हें खूब म्हत्वाचें की कोणाय कडच्यान ल्हान पिरायेन ल्हान अणभवान ल्हान मनशा कडच्यान सुद्दां शिकपाच्यो खुबश्यो गजाली आसतात. आनी एक म्हत्वाची गजाल सांगली की फ्लॉप सुद्दां पिक्चर आसल्यार आमी पळयताले कारण तातूंत सुद्दां कितें तरी घेवपाचें आसतालें. ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या पळोवप्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. राजू बाब तुमी मागीर नाटकांतल्यान तातूंतल्यान इन्स्पिरेशन घेवन फिल्मा कडेन आयले आनी कितलींशींच फिल्मां तुमी एक दर्जेदार फिल्मां एक काळ आशिल्लो कोंकणी फिल्माचो आनी मागीर तीं फिल्मां नाच अशीं जाल्लीं कोंकणीक आनी एक राष्ट्रीय पांवड्याचेर दखल घेवपा सारकी फिल्मां तुमी शितू कडच्यान सुरवात जाली, मागीर अलिशा आनीक सावरिया .com अशी कितलेशेच चित्रपट तुमचे कडच्यान निर्माण जाले दिग्दर्शक म्हणून आनी निर्माते म्हणून. सो ते हो जो चित्रपटा कडेन येवपाचो हें आशिल्लो तो कसो आशिल्लो? तो जालो कितें की हांव शितू नाटकाचें म्युजीक करतालो. शितू शितू गोदी दंडकरांचे कादंबरीचें नाटक तें व्हेरी पॉप्युलर प्ले आमी करताले मराठीन नाटक तें. आनी ताचें म्युजीक करतना म्हज्या लक्षांत आयलें की हाजेर एक फिल्म जावपाक शकता, हें फिल्माचो सब्जेक्ट. सिन्स हांव खूब फिल्म पळयतालो तेन्ना म्हाका त्या नाटकान फिल्म दिश्टी पडलें. सो त्या प्रमाणे हांवें उलयलें बाकीचें म्हज्या मुंबयच्या वांगडा करपा आतां. मागीर आमी नाटक आनी कादंबरी करून एक पिक्चराची स्टोरी तयार केली आनी ती फिल्म केलें आनी तें फिल्म खूब सुंदर जालें.
अँड दॅट वॉज आफ्टर अ गॅप ऑफ म्हणजे 20 वर्सांनंतर कोकणी चित्रपट परत जे होता आफ्टर भुयारातलो म्हणजे 1975 आणि आमचे 1996 टेलिफिल्माद्वारे आमचं येतं आणि दूरदर्शनाचेर बाब एदवार्द फालेरा लागून आमचे फिल्म दूरदर्शनाचेर दाखयले गेले आणि ताजी खूप तोखणाय झाली पण त्या टेलिफिल्म आशिल्ल्यान रिस्ट्रिक्टेड झाले पण त्या टेलिफिल्माची VHS रिलीज करपाक कळ्ळें आम्ही स्नेह BPS क्लबाचे श्याम बेनेगला कापयल्लो थ्रू रामकृष्ण नायकाचे थ्रू कॉन्ट्रॅक्टांतल्यान तो ह्यात येवपाक जाय आणि श्याम बेनेगलान ताजी मुद्दाम दखल घेतली तो खूप म्हणजे VHS ताका धाडली पळोवपात आणि पहिले आयलो आणि मिटींगे 1-2 आम्ही जेवपाक बसल्यात तो म्हणलो कितल्या फिल्म तुझे हांव म्हणलें पयलेंच फिल्म हें पयलेंच फिल्म आर्टिस्टूय पयलेंच कितें सांगता काम पालो पयली फिल्म इतलें बरें जाता तुमचें तूं कित्याक टेलिफिल्म इतलें ल्हान कित्याक फिल्म करता व्हडलें कित्याक करना व्हडले स्क्रिनाचेर कर दॅट वॉज द टर्निंग पॉयंट इन माय लायफ टू शिफ्ट फ्रॉम टेलिफिल्म टू आनी इट टूक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2004 फिल्म आयलें 2001 मुंबयच्यान हांव गोंयां येता आसतना फ्लायटीन आशिल्लो आनी हांव सदांच फ्लायटीन म्हाका विंडो सीट घेता आणि म्हाका गोंयचो निसर्ग पळोवपाक खूप आवडटा कितलोय खेपी पळयता आणि तसोच येता आसतना लँडींग झालं ना म्हणून फ्लायट भोंवताली भोंवता भोंवता ती मायनींग एरियाच्या वयल्यान वताली मायनींग एरियाच्या वयल्यान जर वता जाल्यार म्हाका सगळे ते कापिल्ले दोंगर ती पळोवन म्हाका सर्र जालें आरे म्हणलें हाजेर म्हणलें कोणें फिल्म अशें थंय थॉट आयलो टप करून पूण म्हजे एक म्हजो विचार जर आयलो न्ही ते मुखार वता हांव फट करून अशें म्हणून कन्क्लुजनाचेर ना विचार खूप चलता पण टप करू करया म्हणलें ती मुखार जाता आणि अशीच म्हजी सगळी फिल्म जाल्ली आसा आणि ताजेर हांव विचार करपाक लागलो मागीर भाई मावज्याक घेतलो भाई मावज्या कडेन उलयलो सगळें करून आमी सगळे सगळे मायनींग एरियांनी भोंवले आनी ताजे स्क्रिप्ट रेडी करपाक लागले इतल्यान गोंयान इफी आयलो 2004 इफी येता परत गोंयान इफी येता आनी कोंकणी फिल्म ना कशें जातलें आमकां वायट दीस म्हाका खरें मनांतल्यान म्हणजे आमी ही संद घेवपाक जाय हांव म्हणना की बाबा गोंयकार म्हणून म्हाका फिल्म न्ही यू फॉलो हांवें पर्रीकर बाबाक तेन्ना CM तो म्हणपाक कर रे पळोवया कितें जाता तें आमी सगळें केलें फिल्म शूट जालें हेडे सगळें करून फिल्म रेडी पूण सेन्सर जायना कळ्ळें इतले बोवान हांव म्हाका अर्ज भरपाक लायलो तुका जर इफी दाखोवपाक जाय अर्ज भरलो तांची ज्युरी मेंबर मुंबय आयले तांणी फिल्म पळयलें आनी तांणी फिल्माक ओके दिलें की दीस कॅन बी इन्क्लुडेड इन इंडियन पॅनोरमा ऑफ हें न्हय प्रिमियर शो जातालो तेन्ना प्रिमियर शो एट इफी मागीर हें मेळना पयलें जाल्यार आमी मेळना मागीर CM पर्रीकर आशिल्लो तेन्ना बाईक फोन केलो अशें सांगलां तूं म्हाका थंय वता आनी आपल्याक फोन कर थंय राव हांव सेन्सर बोर्डा भायर रावलां बाईन तांकां शर्मिला टागोर तेन्ना चॅरपर तिका फोन केलो दिसता ती भायर आयली हां तालक कोण आहे हांव म्हणलें आतां आं कल सवेरे 11 आपका स्क्रिनींग आहे शाम तक सेन्सर मिलेगा आपको फट करून सेन्सर आयले हांगा येवन ते फिल्म दाखयले आनी ते खूब बरें जालें आनी खूब आनंद जेन्ना जालो आनी जेन्ना ह्या फिल्माक कोंकणी पयलें नॅशनल अवॉर्ड ह्याक मेळ्ळें ही गोंयकाराक मेळिल्ले सामकी व्हडली गिफ्ट म्हाका खूब आनंद जालो की पयले कोंकणी फिल्माक अवॉर्ड हे आलिशाक मेळ्ळें आनी घडये म्हाका दिसता इफ्फीकय स्क्रिनींग जावपी फस्ट इफ्फीकय जावपी इफ्फीक हय ताजे पयली इफ्फीक स्क्रिनींग जावना कळ्ळें म्हणजे थोडे लोक खूब म्हणटा की अरे ना ते गोंयचे म्हणटा न्हू इट हॅज फॉलोड म्हणजे सगळे फिल्मां हॅज फॉलोड द प्रोसिजर वी हॅव टू फॉलो द प्रोसिजर मागीर म्हजे म्हणून तूं दाखय रे ताजे म्हणटा हें ही वृत्ती आमकां आसपाक जायना वी शूड हॅव वी हॅव कॅपेसिटी टू कम्पीट एक्झॅक्टली वाय वी लोवर आमचे मुद्दम जावं डिग्रेड कित्याक करया आमकां लेट अस कम्पीट वी वील कम इन द कॉम्पिटिशन अशें करून हो आलिशाचो प्रवास जालो तुमी म्हळें की कितें म्हणजे जंय पिकता थंय खपना अशें एक म्हणा आमचे कोंकणी भितर तशें तुमच्या फिल्माची दखल श्याम बेनेगल सारक्या संवसारीक पांवड्या वयल्या दिग्गजान घेतली तुमचे आलिशा आसात नॅशनल लेवलाचेर ताजे ताका रिकॉग्निशन मेळ्ळें बाकीचीं सगळीं फिल्मां तुमची एक दर्जेदार अशे चित्रपट जे हिंदी मराठीक म्हणया आमी पॅरलल अशे सो जेन्ना अशे तरेचे लोकां कडच्यान कॉमेंट येतात तेन्ना कितें दिसता म्हाका कांय दिसना सी प्रत्येक जाणांक फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन तुमी उलोवचें दुख्ख खंय दिसता की हांव कोणाचे पूण कोंकणी म्हणणाऱ्यांनी पसून हाजी दखल घेतली ना खंयच्याच हांव सरळ सांगिल्लें आसा की हांव एकदां असो आयनॉक्सान गेल्लो आमचो एक कोंकणीचो यंग भुरगो वयर येता तो अध्यक्षूय जालो फाटी फुडें तो थंय बायले घेवन आसा थंय आनी तेन्ना धूम लागला म्हणजे पिक्चरां आलिशा ना आलिशा आसतलें न्ही धूम पळोवपा येला ही प्रायोरिटी बदलपाक जाय ही मानसिकता बदलपाक जाय आमी फक्त कोंकणी कोंकणी कदेलार बसतकीरूच कोंकणी आनी भायर वेगळें ना गोंयकार म्हणून हे आमचे फिल्म
तो कोणी जाऊं क्रिस्तांव भाव जाऊं हिंदू भाव जाऊं की मुस्लिम भाव जाऊं जेन्ना ही भूमिका आमच्या हातून बाबा हे आमचे पिक्चर कशें जाल्यार आमी पळयतले आतां तूं सावथाक वचून पळय हिंदी फिल्म चलना तांची लँग्वेज म्हणून ते पयलीं वचून पळयता आज रजनीकांताल फिल्म जाल्या पळय तो देव तांकां ही जो पर्यंत मोख आमी दवरना तो पर्यंत हे गोश्टी जावचे म्हाका कोण कमेंट्यू बाबत म्हणलें हें येवन सांगलें कितें असो कोण सांगता ताजेर आमी विचार केल्लो आसता ताका दिसता हांवें म्हणलें मरे तागे बाबत तूं बरें करून दाखय हांव म्हणना म्हजेच बरें प्रत्येकाक अधिकार आसा बरें करून दाखोवपाचें ही मानसिकता आमच्या गोंयकारांनी बदलपाक जाय तेन्नाच गोंय आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर रोखडेंच वतलें ही मानसिकता बदलना आनी दुसऱ्याक करतल्याक करप दिवप करपाक दिवप तें खंयच्याय फिल्डान जावं तें हातूनय म्हणून न्ही बाकीचे सगळे सो ही मोख भरपाक जाय बेजिकली कोंकणी चित्रपटाक तशें मार्केटींग ना अशें आसतना सुद्दां तुमी तें आव्हान कशें स्विकारलें सी म्हजो कोंकणी वयलो मोग म्हजो गोंय वयलो मोग हाजे मुखार हांव आनी कांयच विचार करना आनी म्हाका करन दिसता हांवें केलें ताजेर हांव पयशाचो हिशोब करपाक बसलो ना हांव पयशाचो हिशोब करपाक बसलें हांव फिल्म करपाक पावचो नाशिल्लो कळ्ळें म्हणून म्हगेली जोडपाची ही मोडपाची ही घेवन वचलो हांव वयर ना न्ही हांगाच दवरून वतलो न्ही सो बऱ्यो गोश्टी जर आमी हांगा करून दवरल्यो जाल्यार येता ती पिढी सुदारतली बरी जातली आज आमकां कमी कित्याची आसा बरे लोकांचे आसा बरे लोक म्हणल्यार कोण सगळ्यांत बरे लोक पूण जो पर्यंत तुज्या अंतकरणान दिसता हें म्हजें घर म्हजें आसा पूण सामाजीक जबाबदारी ही म्हजी हांवें करपाक जाय हांव दुसऱ्या पाट दाखोवपाक सोंपें हांव कितें करतां हें जो पर्यंत बदलना तो बदलपाचो म्हजो प्रयत्न आसा आनी तो वेगवेगळ्या वेळाचेर म्हजो चालूच आसा शांतपणे चालू हांव म्हाका ताजी पब्लिसिटीची अजिबात खंयची हांव ना कळ्ळें पुरस्काराचें हांव ना म्हाका एक पुरस्कार जो अब्दूल कलामा कडल्यान मेळ्ळो कळ्ळें जालें म्हजें आयुश्य जालें सामकें पावलें म्हाका आनी तें म्हणजे हांवें धरू पसून नाशिल्लें हांव फिल्म करतलें हांव केन्ना स्वप्नान चिंतू नाशिल्लें पूण तो एक येता वेळ आपुणूच आपण काम करीत रावपाची खंय संदी येत रावता जेन्ना तूं निस्वार्थीपणे काम करीत रावता तेन्ना संदी ह्यो आपुणूच तुज्या म्हऱ्यान येतात तूं कांयच करचें पडना म्हणजे ही सुद्दां संदी कळ्ळें ही आपुणूच जाली एजीचें वायस चेअरमॅन हांव जावपाचो तें हांव धरुकूच नाशिल्लें दामून म्हजें नांव काडलें तेगेलें पर्रीकारान केलें मागीर पार्सेकर बाबान केलें मागीर सावंत बाबानूय दवरलें परतें सो ही एक संदी येत रावता बरें काम करतलें तुका आपूण जावन काडटात फाटल्यान लागपाची गरज ना खंयच्याच कामाक आनी म्हाका तें जायचेंच ना तें नासतना काम करपाक जायना खूब महत्वाचो स्टेटमेंट की प्रामाणीकपणान काम करीत जर रावले जाल्यार संदी किंवा पुरस्कार किंवा ती तोखणाय रिकॉग्निशन हे आपसूक तुमच्या वाटेक येता सो प्रामाणीकपणान काम करत रावप हे महत्वाचे आसता तुम्ही सामाजीक जापसालदारकेचो विशय आतांच उलयताले तुम्ही अपार्ट फ्रॉम हे आर्ट किंवा सगळे ऑर्गनायजींग ह्यो सगळ्यो गजाली तुम्ही पर्यावरणाच्या क्षेत्रां भितर खूब संवेदनशील आसात हांव संवेदनशील वर्ड मुद्दाम वापरला आनी अशें जशें तुमी सांगलें की आपल्याले काम आपूण हें करपाक वचना थातोमातो करपाक वचना खूब मडगांव भितर दिसता तुमचें काम ताजे विशीं सी अशें जालें की मडगांव आमचें सुंदर आसचें आनी हांव मडगांव म्हणटा तेन्ना मडगांव आनी फातोडा हें मडगांव मडगांव नगरपालिका कळ्ळें जें अंडर मडगांव जें येता तें म्हजें मडगांव कळ्ळें आनी जेन्ना म्हजें मडगांव हांव घरां मज्जा सुदारतलो आनी भायर दवरचें ना हांव मार्केटांत वतालें नुस्त्या म्हाका बरें दिसनाशिल्लें वचपाक केन्ना गेल्लें अरे कितें हें भायर वता जाल्यार आमी कितें भास काय आनी आमचेच गोंयकार भाव जेन्ना भायर काम करता तेन्ना ते सामके क्लियर आनी हांगा येतकीर कित्याक वाट लागता हांगा येतकीर तुमी तें सांगपाक जाय न्ही अरे हांव दुबय काम करतालो म्हजें अशें मार्केट हांगा करपाक जाय ही कित्याक मोख येना म्हणून तें हांव घेवन म्हाका खूब त्रास पडले हांव मात आतां तेजे फाटल्यान जाय पूण तें जें केलां तें परते जाग्यार घालतलोच हांव तें सोडचो ना फक्त पयशांची अडचण सद्याक आसा तें जशें सरप्लस जालें कित्याक म्हजो दुसरो पिक्चर लायनीन आसा तोय उरला कोविडा लागून ते पळय मानसिकता जी जाल्ली सगळ्यांची म्हणजे तुका फोकस करपाक मेळनाशिल्लो आनी हांव गडबड करना अनलेस पिक्चर खंयचोय सामको कंप्लीट जालो खंयचेंय काम त्या शिवाय हात घालप ना तशें निसर्गाचे तुमी कलेक्टर रोडाचेर जे पळय ब्युटिफिकेशन केलां थंय केलां मागीर एस पी डी ए फूल मार्केट केल्लें पूण तांणी मेनटेन करपाक जाय न्ही हांव करून तें मेनटेनच जायना सो ताका लागून कितें आसा गोवोरमेंटाचें अरे तूं यो हांव वचून सांगपा अरे हांव करता म्हणून सो दॅट थिंग इज निडेड टू हॅल्प करपाक कितें आतां रविंद्र भवन रोड पळय अजुनूय करता आतां तूं वता जाल्यार म्हजे मनीस भायर क्लिनींग करता तें आपयता गोवोरमेंटचें करना म्हजे मनीस करता सगळीं झुडपां काडून कळ्ळें अशें वेगळेवेगळे तरे एक संवेदनशील आसतात आलिशा कितें जालें तर ताका लागून आलिशा जालो न्ही खंयचीय गोश्टी पाचा न्ही मनशाक खूब शिकयता आसता गोश्टी निसर्गाचें फक्त हांव देखाव करपाक लागून हांव निसर्गाचें म्हाका मना पसून दिसता म्हणून आज पसून हांव काम चालूच दवरलां मदले पावस ना तेन्ना ती म्हजी गाडी येता आनी उदक शिंपता अजुनूय येता
कळ्ळें. सो एक सातत्यान काम करप, ताजे फाटल्यान कितें मेळटलें हें दृश्टी दवरपूच ना, अजिबात कोणें दवरचें न्ही. आनी तातूंतल्यान हीं कामां जातात. मनीस प्रत्येक मनीस आसता, पूण तो बाकीच्या गोश्टीक लागून तो त्यो गोश्टी ताजे फाटल्यान उरता. जेन्ना त्यो गोश्टी मुखार येतलो, ताणें ह्या समाजान भितर, ह्या जगान भितर येवप हें आपलें 100% सार्थ जालां हें ताका समाधान मेळटलें, आनी तें सगळ्यांत व्हडलें आसा. राजू बाब, तुमी एक वेवसायीक, तुमचे तालक कन्स्ट्रक्शन्स म्हणटात ती खेरीतपणान मडगांव आनी सबंद गोंय बरे वेगळेवेगळे वाठारांनी. हय, राजेंद्र तालक कन्स्ट्रक्शन्स. आनीक तुमची जी इंटिरियर्स आसता पर्टिक्युलरली, ते एक वेगळे तरेन हें केल्लें आसा. म्हणजे कोणाय घरांनी गेले जर जायत जाल्यार आपसूक कळटा हें अमक्याचें कन्स्ट्रक्शन आसतलें म्हणून. ताजे फाटले म्हणजे एकूणच हें तुमचें प्रोफेशनल जो हें आसा तो ते लायफाचो तो भाग. आनीक हें पळय बारीकसाण घेवप की अमकें बरें दिसतलें घराक, ताजे फाटले सी ही सगळी ह्या तुज्यातल्यान आयल्यात. इनवॉल्वमेंट, डेडिकेशन आनी पेशन्स हे तुगेलो आसा न्ही. ह्यो तीन गोश्टी जर मनशाक जर आत्मसात जाल्यो, ताका कोणूच आडोवपाक शकना, कोणूच ताका हें करपाक. तो प्रत्येक गजाल करता ती तातूंतल्यानूच करता. तो कोणीय जावं, तो सादो भेळपुरी करणारो जावं किंवां तो फाल्यां गाडयो मॅन्युफॅक्चर करणारो जावं, ह्यो गोश्टी जर तीन ताजे कडेन आसा. किंवां तुमकां टाटाचो किस्सो मारल्यार तो ताजे इंजिनियरांक बी धाब्यार धाडटालो, ड्रायव्हर किती उलयता का म्हणून ऐकाय म्हणून. तर ड्राय नाही हे गाडी लिया म्हणजे उसका थोडा हे हार्ड आता हे हार्ड आता वचून ते करेक्शन करतालो. सो ही वृत्ती आसपा जाय, ही तीन गोष्टी आसपा जाय. खंयचे धपधप करा आज आयलो फाल्यां घेतले परत गेले तसले गोश्टी आशिल्ले कांयच जायना. यू हॅव टू डू. म्हणून घर कोणाले ते घर न्ही. म्हजे घराचे प्रायसीस पसून इकॉनॉमिकल आसता देन अदर प्रायसीस. कित्याक हांव हांगा आयलां लोकांची बेजीक गोश्टी म्हजे तरेन हांव तांकां दितलो. हांव म्हणटा तातूंत पॉश लग्जरीयस दितलो, पूण बेजीक नीड पळय आसा जांकां ती चडांत चड म्हजो फायदो कमी करून कसो दिवपाक जातलो तो हांव पळयतां आज पर्यंत. आनी आज पर्यंत कोणाचोय जरी फोन येत जाल्यार म्हजो मनीस वचून तांचें काम करता. कळ्ळें, अजुनी कळ्ळें. आतां हळूहळू कित्याक मनीसूय मेळनात कमी जाल्यार आतां इल्लें मुखार पळोवपाक जाय, पूण अजुनूय हांवें कंप्लेनी अटेंड केल्ल्यो आसात. कित्याक एक तातूंत त्या घरांत चुका, फाल्यां हांव जर आशिल्लो तो घेवपी जाल्यार हांव कसो आसतलो आशिल्लो. म्हणून ताका लागून तातूंत ज्यो ज्यो बारीक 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 डिफिकल्टीज कितें आसा, ड्रॉबॅक्स आसात, ते सारको करपाचो प्रयत्न केला. राजू बाबा, आमचे कडेन टायम कमी आसा. खरें म्हळ्यार नवे तुमचे फिल्म तुमी सांगले ताजे बद्दल जाणून घेवपाचें आशिल्लें आमकां. तुमी व्हडले व्हडले कलाकार, दिग्गज कलाकार, तुमी कोंकणी चित्रपटां भितर हाडले, कोंकणी संगितां भितर हाडले ताजे विशीं. फक्त आतां ही कार्यावळ हांगा सोंपते कडेन आयिल्ले कडेन की रविंद्र भवनाचे अध्यक्ष म्हणून तुमचे कितें संकल्प आसात आतां? सी खुबश्यो गोश्टी आसात. रविंद्र भवनान हांगा खुबशे आमचे फिल्म भाव, कोंकणी काम करपी भाव, तियात्रीस भाव, हे सगळे आमच्या फिल्मा खातीर कनेक्टेड आसात तांचे तरेन. सो तांकांच्या खातीर हांगा एनवायरमेंट कशें बरें दिवपाक जातलें हो एक भाग आसा. मराठी नाटकां जीं बंद पडल्यांत तीं परत कशीं चालू करचीं, सगळें रविंद्र भवनाक एकठांय कशें हाडचें, म्हणजे कांय गोश्टी एक तीन चार गोश्टी रविंद्र भवनाच्यो सगळ्यां कडेन पावपाक जाय, ताका लागून सगळीं एकठांय कशीं हाडचीं. जाल्यार रविंद्र भवन हो जो पळय कॉन्सेप्ट हाडला गोंयान तो सक्सेसफूल कसो जावचो हाजेरूय विचार करता. आनी सामकें एका मिनटां भितर, कारण म्हाका चुकलें चुकलें जातलें ना जाल्यार, ह्या ज्येश्ठ कलाकारां बरोबर काम करपाचो अणभव कितें आशिल्लो आनी नवो चित्रपट जो तुमी येता म्हणून सांगला ताजे विशीं एक थोडक्यांत एक 10 सेकंदां भितर. सी अनुभव सुपर्ब आशिल्लो. जेन्ना पयलीं कोणूय आमकां पळयता आसा फिल्म करता कितना 40,000 50 लाख बजेट म्हळ्यार कोण पळयलें, पूण जेन्ना तुवें सांगलें की हांव नॅशनल अवॉर्ड विनर पिक्चर करता आनी सावली आनी अंतरनाद फिल्म जातकीर प्रत्येक आर्टिस्टाचो म्हाका फोन येवपाक लागलो, अरे कधी करतोस, मला एक रोल ठेव. मनोज जोशी तर नासतना येवन घुसला रोल आपल्याक कशा भशेन दी म्हणून, पार्टी सीन दी आपूण येता. नाही नाही मी येणार, पयशे पसून घेतले आयलो, मागीर ताका एक रोल क्रिएट करून दिलो. अशे तरेचो अनुभव महाराष्ट्रातले सगळे आर्टिस्टांक आजूय जर तांकां आपयले प्रत्येक जाण तयार आसता फिल्म करपाक. आनी नवी फिल्म जर येता अशेंच म्युझिकल आसतलें, गोंयच्या संदर्भान आसतले, जो सेन्सिटीव इश्यू आसा कसो एक भशेन म्युझिकाचो, जो म्हाका खूब आवडटा सगळे बाबतीन आनी म्हज्या खूब काळजा कडेन लागीं आशिल्ले विशय आसा ते आफ्टर अंतरनाथ. सो इट वील बी अ म्युझिकल फिल्म आनी ताजें टायटल नांव आसा क्लावडिया. कळ्ळें. सो मोस्टली फेब्रुवारीच्यान शुटींग सुरू करतलो म्हणटा, कित्याक आतां एडिशनल जबाबदारी आयले न्ही. सो
सो ते आज सगळं फिगर आउट करचे पडतले पडते शेड्यूल. राजे बाब, तुम्ही जे जे काम केलं ज्या ज्या संस्थे भीतर किंवा ज्या ज्या वाठारांनी ज्या ज्या मळांचेर थंय थंय तुम्ही आपली एक ओळख घडयल्या आणि एक बरी कार्य केल्ल्याची एक तुम्ही सदांच रिकॉग्निशन मेळला. हांगाय बी रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष म्हणून आमकां सगळ्यांक खात्री आसा की एक बरें काम जातलें आनी तुमच्या टमा भितर एक रवींद्र भवन एक ओळख जातली फक्त मडगांवची न्ही गोंयची. त्या खातीर तुमकां यश हांव येता आनी तुमी आमच्या ह्या कार्यावळी भितर आयले आनी चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू. हॅलो, टोटल अजूनपर्यंत 15 भुरगीं शेणल्या सर. हय सर, चडशीं 7 ते 10 वर्सां. आं, शाळेंत सोदल्यो तुमी? शाळेन चे शाळा आसतना ती वचना सर. आनी आतां तर सुटी पडल्या, तुमी आनी कितें सांग? सर, सुटी पडल्या आतां, तुमी आनी कितें सर? ना सॉरी सर, सॉरी सर, ना हय तुमी म्हणटाले हांव वचून पळयता आतां. इतली बरी शाळा. चोरानो म्हजे कडेन खेळटा गोवा पुलिसा कडेन? सॉरी काका. सॉरी सॉरी बी कांय ना. खंय आसा ती बाकीची भुरगीं? चला या आता घरा. अरे भुरगीं पयलीं शाळेन वचपाक रडटाली, आतां घर वचपाक रडटा. हो कसलो रे चमत्कार? चमत्कार न्ही, हो आमचो गोंय सरकार. अरे गांवान गांवान जर अश्यो सुंदर शाळा जाल्यो जाल्यार भुरग्यांच्या शिक्षणा बद्दल भिवपाची गरज ना. भिवपाची तू आतां आमकां घरा वचपाची गरज ना. नव्या तमाचे सर तुतराचे हे आमचे सरकार. प्रमोद सावंताच्या खाला सपना जाता साकार. नव्या तमाचे सर तुतराचे हे आमचे सरकार. प्रमोद सावंताच्या खाला सपना जाता साकार. गोयाचो फुडला रे फुडार, खोशी आसा रे गोंयकार. भिवपाची कांय गरज ना आतां. दरेक गोंयकाराचो आधार डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.